आयज हांगा पुलीस स्टेशनार येवपाचें कारण म्हणल्यार आयज हे आमी सगळे कुडचड्याचे यूथ एक जाल्या. काल एक असो इन्सिडंट जालो की आमचे एक आमच्याच एरियेची एक चली भुरगे तेजे फाटल्यान 2 जाण चले लागले. सो ते अशी रितीन ते गॅरेजीन खंय तरी कामां आसलेले. सो 8 दीस गेले 8 दीस खंय तेजे फाटल्यान येता वयता. काल खंय ते घरा कडेन पावले. सो आमी मागता की सरकारा कडेन ही आमकां ही सेफ्टी कितें आसा हांगा ह्या कुडचड्या भितर सेफ्टी कितें आसा, गोंयांत कितें सेफ्टी आसा की अशी हे खंयच्यानी येता ते कोण खंय. आतां आमी इन्क्वायरी केली पुलीस स्टेशनार हाडली तांकां जाल्यार आमकां कळ्ळें की ते कोण बेंगाली खंय कोण बिहारी खंय हे अशें कोण कोण गोंया येवन भरतात आनी खंयच्या गॅरेजींनी जावं खंयच्या हॉटेलांत कामां आसता. सो ते एक दीस क्रायम करता आनी हांगच्यान मागीर वयता. सो आमी कोणाक सोदपाचें. सो हांव सरकारा कडेन मागता की हेंचेर कडक सामकी कारवाई जावपाक जाय. पुलीस स्टेशनार तेणी ताका एक्शन घेवपाक जाय, केस रजिस्टर करपाक जाय आनी अशी हे जे कोण येता भायली येवन हांगा भरता तेंचे इन्क्वायरी जावपाक जाय. एक सगळ्यां कडेन मागता की सगळी तुमची सपोज आडे कडेन सपोज कोणी आसा अशी गॅरेजी जावं आनी कितें चलता जाल्यार तेणी सगळ्यांनी पुलीस स्टेशनार इन्क्वायरी करपाक तांकां धाडपाक जाय किंवा तेंचे कंप्लेन करपाक जाय की फाल्यां सकाळीं कोणी रेप करतले कोणी मर्डर करतले आनी हांगच्यान ते वयतले मागीर आमी कोणाक सोदपाचें. सो हे म्हाका दिसता ह्या पुलीस स्टेशनार सगळी पुलीस स्टेशनार गोंयांत एक कडक कारवाई करपाची गरज आसा. ती तेणी एक रावंडींग घेवपाक जाय की कोण खंय कामां येता आनी तो खंयच्यान आसा, तो बांगलादेशी आसा कोण नेपाली आसा कोण खंयचो आसा तेजेर सारकी कडक कारवाई जावपाक जाय. आनी सपोज अशी सपोज परत रिपीट जालें जाल्यार आमी कायदा हातीन घेवपाक आमी फाटीं रावपाक ना. आमी हांगा पुलीस स्टेशनार येनासतना आमी कायदा आमच्या हातीन घेतले आनी आमी कितें तांकां शिकयतले. सो आमी सरकारा कडेन मागता आनी पुलिसां कडेन मागता की तेजे कठोर अशी कारवाई जावपाक जाय, केस रजिस्टर जावन तांकां भितर उडोवपाक जाय, तांकां सुटकान दिवपाक जायना. कुडचड्या ज्यो आतां गॅरेजा पळय रस्त्या सायडीन तितून भायले कोण कोण येवन कामां रावता नाका जाल्ली येवन. आमी आतां सायबाक सगळें सांगलें आहा खंयची गॅरेज आहा त्यो सांगल्या. हे आतां काल एक इन्सिडंट तो नानान सांगला की हे रस्त्यार जे कोण काम करता पळय ते काल एकलो आमगे खंयच्या गांवचीच एक आमची भावाले चेडूं ते काल तेजे फाटोफाट घरा कडेन पावले. हे सगळें अशेंच चल्लें न्हू. आयज हे बिजी रोडार जो कोण आतां डेली बिजी रोड आसता पब्लीक रोड, ह्या पब्लीक रोडार सपोज हे इतले करता जाल्यार आयसोलेटेड रोड आसले कितें करतले फाल्यां. म्हणून हांव सायबान सगळें सांगलां, पुलिसांनी आमी बरें कॉपरेट केलां आनी तेणी सांगलां हेजेर आमी सारकें एक्शन घेतलो म्हणून. दुसरें जर पळयत जाल्यार आयज खंय तरी एक आयडेंटिफाय जालें म्हणून तुमी कंप्लेंट दिल्ली आसा. अशी जी भुरगीं रातची भोंवता किंवा कामा वयल्यान लेट येता हांकां कितें मेसेज दिवपाक पळयता तुमी? आतां आमी अशें कितें आसा न्हू सायबाक आमी सांगलां की तुमी मातशें पेट्रोलिंग वाडयचें आनी अशें खंयचें तुमकां दिसता जाल्यार तुमी तांकां हाडून इन्क्वायरी करची म्हणून हे भायले कोण अशें दिसता जाल्यार अननोन